आतां पळयात खबरो विस्तारान. राज्यसभा खासदार आनी भाजपा गोंय अध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे हांची संसद स्थायी वाणिज्य समितीचे वांगडी म्हणून नेमणूक केल्या. जाल्यार दक्षिण गोंयचे खासदार कॅप्टन विरियातो फर्नांडीस हांची संसद संरक्षण समितीचे वांगडी म्हणून नेमणूक जाल्या. गोंयचो राज्यसभेचो खासदार तसोच भाजपाचो प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे हेंची संसद वाणिज्य समिती हितून तेंची निवड जाल्ली आसा. आनीक ही जी समिती आसा ती समिती देशाचो जो आर्थीक धोरण आसता त्या हितून त्या फिल्डान ही समिती काम करतली. तशेंच जो सावथ गोवाचो जो काँग्रेसीचो खासदार आसा कॅप्टन विरियाटो हेंची संरक्षण समितीन हेंची नेमणूक जाल्ली आसा. अशें दिसता की संरक्षण समितीन कॅप्टन विरियाटोक जो तेंचो 1999 जे कारगिल वॉरान नेवीन जो कॅप्टन विरियाटोचो जो एक्सपिरियन्स आशिल्लो तो एक्सपिरियन्स पळोवन तांकां ह्या समितीन घातलेले आसा. अश्योच बातम्यो पळोवपा खातीर पळयत रावात गोमंतक.